Like, subscribe and get notified. Shopkeepers had a lucky escape as an oil paint carrying truck rammed into shops at accident-prone Manaswada Kundem junction. The roadside shop was damaged while two bikes were crushed under a truck. The oil paint was splattered all over and was flowing into the gutters. The accident occurred at 9:30 p.m. when few locals were present at the site. Locals have demanded to complete the bypass road, which was promised to be completed 4 years ago. The Sarpanch said that there is an accident at the spot every 2 days. हांव कुणय गांवचो सरपंच रातीक हांगासर कुणय गांवांत एक्सिडेंट जाल्लो आहा रातचे 9:30 वरांचेर आनी जो ऑयल पेंट आहा तो हांगासर सगळो रोखोन सगळो आख्खे आमच्या वाड्यांचेर गेल्लेलो आसा वाटेन ते जे आहा एक्सिडेंट हांगासर वारंवार जायत आसा. सो हांव आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमच्या गोवा राज्याचे मुखेलमंत्री आहा जे डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंचे कडेन मागता की जो आमचो पुणे वयल्यान बायपास रोड जो करपाक घेतला तो बेगींतल्या बेगीन करचो. कित्याक गेली 2 वर्सां 2 पावस गेले तेजेर तो रोड आजून जावना आनी तो रोड पळोवपाक गेल्यार एक 400 मिटर आसतलो अंदाजे 400 मिटर. सो 2 वर्सां लागली. आतां तरी हे हेका आमकां मेळटलो काय असो आमकां विचार आहा. कित्याक हांगासर प्रत्येकाची बळी वचत आसा हांगासर लोक मरत आसा. सो हांव परत एकदां सीएमाक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तो रोड आमचो वयलो आमकां सारको करून दिवचो. वारंवार हांगासर एक्सिडेंट जायत आसता. जे हांगासर पुणे दुकानदार आहा ते जीव जे आपले आहा ते मुठीन धरून रावचे पडटा तेंकां. लास्ट टायम ते 12 मारलेले होलसेल जे आहा ते आतां हे दुकानदाराक मारलेले आसा हांगासर तेका मारलेली आसा गाडी. पूण अशे एक्सिडेंट हांगासर एक 2 दिसांनी जायत आसा आनी मनशाचो बळी हो वचत आसा. सरकाराक रिक्वेस्ट करता सर तुमी पळयता हांगासर की आमी हे परत आंदोलन करचें. आमकां लास्ट मे म्हणून सांगलेलो अशें 4 मे गेले हांगासर 4 मे जावन गेले की आजून ते काम बायपासाचें स्टार्ट जायना. जे टायमार एक्सिडेंट जाता त्याच टायमार एक 2 दीस येता काम स्टार्ट जाता पूण मागीर प्रत्यक्षात काम बंद आसता. सो परत हांव आमच्या गोवा राज्याच्या मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन ते काम स्टार्ट करचें.